माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत कॉन्स्टंट फॉलोअप करतकीर फर्स्ट टायम 11 मे 23 OBC ST SC PG रिजर्वेशन हे सरकारान आमकां दिल्लें आसा आनी गोंयभरलो प्रमोद सावंत आनी सामाजीक न्याय मंत्री आमचे सुभाष फळदेसाय बाबा आसा तेंचे कडेन लोकांचे OBC ST SC जो 70-75% समाज आसा 100% रोस्टर बेस्ड रिजर्वेशन ते आमकां करतले आनी 25-26 कावन्सिलिंगाक ही OBC ST SC ची भुरगीं एडमिशनान भितर वयतली आमची अपेक्षा आसा। हांव एडवान्स दोतोर प्रमोद सावंत आनी बाब फळदेसाचे आभार मानता की आमकां तेणें आदार दिवचो आनी हो बहुजन समाजाची भुरग्यांक कोणी शिकपा खातीर मदत करची। सर गुड इवनिंग। गुड इवनिंग। आज इतके सगळे लोक तुमचे कडेन जमले आणि हो विषय इतको लांबलेलो आसा आणि इतकी वर्सां पासून हे जे लोक आसा स्पेशली मधून नायक तुमी हांकां पर्सनली वळखता जाल्यार हो जो विशय आसा हे फाटी तुमचे कडेन खूब आशेन हे लोक पळयता जाल्यार तुमचे फायनल उतर हेंचे खातीर कितें आसलें एक मोठो समाज हेंचे खातीर आज तुमचे कडेन आशेन पळयता। हांव जाणा की गोंयान भितर ह्या समाजाचेर केन्ना अन्याय जावपाक जायना जावं खंयचेय आमी जेन्ना ट्रायबल म्हणटात तेन्ना ट्रायबलाचे पसून म्हजो मतदारसंघ गेल्यार पसून हांव सगळे पटेन पॉझिटिव्ह रावतां कारण एक मेन स्ट्रिमान येवपा खातीर तांची उदरगत ही अत्यंत शैक्षणीक उदरगत किंवा आर्थीक उदरगत ही जावप गरजेची आसा। ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना म्हजे कडेन फायल येता ते म्हजे एक दीस पसून टेबलार उरून नासतना विथ पॉझिटिव्ह कॉमेंट्स गेल्ले आसा। आतां हातूंत भितर सरकारा भितर बाकीचे जे डिपार्टमेंट्स आसात तांचे क्लियरन्सींग घेवपाचें म्हणजे एक मेजर म्हज्या डिपार्टमेंटाकूय फॉलो करपा खातीर हांव टायम टू टायम करतां आनी काल पयर मधू बाबा म्हाका मेळ्ळे इमिडिएटली हांवें थंयच्यानच फोन केलो म्हजे टेबलार ती फायल येवपाक जाय म्हणून खंयच्या डिपार्टमेंटाच्यान आसा तांणी म्हाका OSDन हाडून ती फायल दिली ताजेर जे जाय ते कॉमेंट घालपाचे पॉझिटिव्ह करपाचे करून दिल्ले आसा आनी म्हाका आशा आसा की ताबडतोब ते जावपाक जाय आनी ह्या वर्साक जाले जर जाय जाल्यार त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे प्रयत्न चालू आसा। ओके सर, आतां जशें सांग्यार तुमी फाटीं एक बरो भक्कम असो प्रोग्राम घडोवन हाडलो ट्रायबल लोकां खातीर कितें स्किमी आसा आनी खुबशे प्रयोजन जे आसा ते तुमी घडोवन हाडले जाल्यार OBC खातीर मुखार कितें गव्हर्मेंटाची वाटचाल आहा जाल्यार ती तुमकांच खबर आसतली जाल्यार लोकांक मातशें तेजेर जाणकार इन्फॉर्मेशन तुमी दिवचें की कितें प्लान जाला। OBC कितें आसा OBC आसा आनी आमचे एक कमिशनूय आसा ताजे खातीर आनी त्या कमिशनाच्या मार्फत आमी जायत्यो गोश्टी केल्ल्यो आसात पूण दुर्दैवान कितें जाता की ताजें एग्जिक्युशन लेवल जावपा खातीर खुबशे एडमिनिस्ट्रेटीव प्रॉब्लम्स येता आनी ते रिजॉल्व करपाचें आमी हें करतात म्हणजे त्या लेवलाचेर OBC लोकां खातीर काम करपाचे जर मेळावे घेवपाक जाय हांवें डायरेक्शन्स दिल्ले आसात कमिटीक आमच्या जे OBC कमिशन आसा की आमच्या गांवांत वचून कॅम्प घेयात तांची आर्थीक परिस्थिती बरोबर ना जांकां कितें म्हणजे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपा खातीर ज्यो स्किमी आसात त्यो राबोवपाक जाय आनी तातूंतल्यान आमकां मेन स्किमाक आमच्या गरीब समाजाक आमकां वयर मुखार व्हरपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे डिपार्टमेंटूय प्रयत्न करता। ओके, थँक्यू सर।